गिरीश बाबा, आज तुम्ही तांच्या अंतिम दर्शना खातीर आयिल्ले, सगळे काँग्रेसीचे तुमी आयल्यात आयज. जेनीफरान पयलीं काँग्रेस MLA म्हणून काम केल्लें आनी आमी बरोबर कामूय केल्लें आसलें. ह्याच तिच्या बंगल्यार जेन्ना जेन्ना सरकाराच्यो घडामोडी जाताल्यो त्या टायमार तेन्ना खूब फावटी सरकार घडटालें, सरकार पडटालें आनी एक फावट तर आसतालें आमकां सगळ्या आमदारांक येवन हांगा तेंच्या घराक रावपाक पडलें. आनी तेन्ना आमची सगळी जेवण खाण रावपाची सगळी काळजी जी आशिल्ली ती जेनीफर आपूण पर्सनली पळयतालें आनी पर्सनली ती आमची कॅर घेतले. आमी जेवले ना जेवले सगळे हेचे म्हणजे आमचे सगळे आमदारूय थंय आसताले आनी आमी थोडे पॉलिटिकल पार्टीचे ऑफिस बेररूय आमी आसताले. सो ती सारकी पर्सनली एक बरी होस्ट अशें तेणें त्या टायमार दाखयलें. आनी जे एक आमकां इम्प्रेशन तेजे बद्दल आशिल्लें ती हाय फाय टायप आसतली काय म्हणून जेन्ना आमी रावन तेजे बरोबर आमी काम केलें तेन्ना कळ्ळें ती सारकी डावन टू अर्थ आनी शी वॉज व्हेरी कन्सर्न अबाउट एवरी वन. आमी सगळे जेवले ना काय ना, जेवले ना जाल्यार कोणाक जेवण कमी पडलें जाल्यार ती इमिजिएटली अरेंजमेंट करता. सो असो तेजो एक वेगळो अनुभव आमकां आशिल्लो. त्याच बरोबर ती जेन्ना मतदारसंघात काम करताली तेन्ना आपल्या लोकां खातीर इश्यूज घेवपाक म्हाका याद जाता हांव हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन आसतना सुद्दां ती स्किमी ती हांगा घालपाक म्हाका कितले फावटी तेणें फार्मान सुद्दां म्हणजे शेतीन घेवन गेल्ली, ज्या कारणान त्यो स्किमी आमी तांकां एक्सटेंड करपाक. सो तें बारीक बारीकचें काम सुद्दां ती ताका तितलेंच इम्पॉर्टन्स दिवन ती काम करताली. आनी त्याच खातीर म्हाका दिसता आयज तिणें खुबश्या हजारांनी लोकांच्या लायफाक टच केल्लें आसा आनी तें आयज ज्या तिच्या अंतीम दर्शनाक ज्या तरेन गर्दी पडल्या तितूंतल्यान तिगेलो जन्मताक कितलो आदर आशिल्लो तो कळटा. सो आयज आमी सगळे ऑफिस बेररांनी येवन तिका तिजें अंतीम दर्शन घेतलें आनीक देवा कडेन मागणी केली की तिच्या आत्म्याक शांती मेळची.